पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांनी एकूण 38 लाख रुपया खर्च करून 300 मीटर लांबाईच्या राखण वणतीच्या कामाचो उक्तावण सुवाळो केलो. या वेळार जिल्हा पंचायत वांगडी राघवबा कांबळी, सरपंच गौरी जोसळकर, उपसरपंच देविदास चारी, पंच मयुरी तुळसकर आणि थळावे नागरिक व्हडा संख्येन हजर आशिल्ले. वारकणचे सरपंच गौरी जोसळकर, तसेच रुपेश, तसेच आमचे चारी आणि तसेच आमची मयुरी आणि तसेच माझे सगळे भावांनी भयणांनो जे आयज हांगासर तांकां खऱ्यांनीच गरज आसलेली प्रोटेक्शन वॉल हे कित्याक जेन्ना हो रोड हांवेंच केल्लो त्या टायमार वारकण खूब वर्साचो रोड टॉप केन्नाच कोणी हांगासर लक्ष दिवंक नासलें. हो रोड हांवें एक्सटेंड वाडोवनूय घेतलेलो. तशेंच सकयल्यान हांगासर प्रोटेक्शन वॉल ना आनी हे सायडीनूय प्रोटेक्शन वॉल ना. खूब वर्सां जाल्यार एक्चुली म्हाका दिसता तांकां गरज आसली जे आयज वयर हांगासर सगळो दोंगर कोसोन सकयल येवंक शकता आनी केन्नाय कितें जावंक शकता. ताका लागून ही वयली जी प्रोटेक्शन वॉल आहा ती हांवें ऑलरेडी हेच फास्ट घेतलेली की लोकांची घरा सकयल आहा ती केन्नाय कितें जालें जाल्यार तांकां तें सेफ जावचें. तांकां कितें हें वयर सकयल वयचें न्हू. कितें वयरसून दोंगरासून कितें फातर येयलें आनी कितें येयलें जाल्यार ते सकयल वचोन लोकांच्या घराक डॅमेज जावचें न्हू म्हणून हेच फास्ट प्रोटेक्शन वॉल ही करून घेतलेली आसा. अशेंच काम आसतलें म्हाजें. जशें आनीकूय सकयली तांकां प्रोटेक्शन वॉल जाय ती बी हेच फास्ट हांव करून घेतलो. अशेंच काम आहा म्हाजें जे आयज पेडण्यान खुबशे कडेन कामां म्हाजी चालू आसा. जे आयज कामां रोड आतां सद्या रोड हे कामां बंद जाल्लीं आसा. तशेंच आमच्या हायवे म्हणून नाका जो हायवे आयज आमचो नॅशनल हायवे हो जाल्लो आसा हो म्हाज्या टायमार हो हायवे जावंक नासलो. हेज्या पयलीं कोण प्रतिनिधी आसलो पळय तेणी ते हायवे हो करून घेतलेलो. ताका लागून तो म्हाका दिसता सारको हें जावंक ना. कित्याक हें जावंक ना कित्याक त्या रोडाक लागून म्हाका दिसता खुबशी बॅगाय पावली त्या हायवेक लागून. ताका लागून हे आयज आमकां लोकांक हें भोगचें पडटा. तशेंच हांवें खुबश्यो ट्राय केले खंयसर कोणाक लोकांक अशें त्रास जावचो ना म्हणून जे आयज हायवेचे आमचो जो अथॉरिटी आहा ही तांकां घेवन पळय लोकांचे खंयसर प्रॉब्लम जाता ते ऑलरेडी करून दिल्ले आसा. थोडेशे प्रॉब्लम ते सॉल्व करपाचे उरलेले आसा. जे आयज थोडेशे उदकाचे प्रॉब्लम हे पावस हो सदांच आसतातूच. जेन्ना पावसाचो टायम येयलो काय पावस येतातूच. जेन्ना पावस येता तेन्ना ते उदक थोडे रोडार उरता ते रोखडेच आमचे जिरता. ताका लागून थोडीशी गटारां ती क्लीन करपाची उरलेली ती ऑलरेडी हायवेक सांगलेलें आसा. कालूय बी हांव वचून इन्स्पेक्शन करून ते हांवें ताका पावस पडटा पळय तेन्नाच ताका सांगलेलें इन्स्पेक्शन कर आनी हांवूय गेल्लो त्या टायमार आनी ते सगळे रोडाची खंयची गटारां हें जाली भरलेली आहा ती ताका क्लीन करूंक लायिल्ली आसा. आनी लोकांची कितें प्रॉब्लम आहा ती हेच फास्ट हांव सॉल्व करून दितलो. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. आमच्या नागजर प्रोटेक्शन वॉलाच्या इनॉग्रेशनाक आमच्या मध्ये उपस्थित आहा आमच्या पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर, तसेच आमचे ZP राघोबा कांबळी, डेप्युटी सरपंच देविदास चारी, सगळे पंच, सगळे ग्रामस्थ, मीडिया सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. खरीच आज हय प्रोटेक्शन हॉलाची गरज आसली आनी ती आमी फायल कितले दीस करताले पण सरान ती फास्ट प्रोसेस करून ही जाल्ली आहा आनी ती सगळ्यांना जर त्यांनी ताका सपोर्ट करून बऱ्या भशेन करून घेवपाची, काय अडचणी करपाचे न्हू इतले हांव सांगता. आनी 2 शब्द. नमस्कार. आयज हांगा ही नागझर गांवान नागझर पंचायत क्षेत्रान आयज रिटेनिंग वॉल हांगा बांदतात आनी सादारणता हाजी लांबी 300 मीटर आसा आनी जवळ जवळ 30 लाखां आसा. त्या कामाचे इनिशिएटीव आसा न्ही ते आमच्या प्रवीण भाई आर्लेकरान घेतलेले आसा. खरें म्हटल्यार प्रवीण भाई आर्लेकर आयज कितलीशीच कामां हांगा करतात. फक्त एकूच जाता की ते आपले नांव व्हडलें म्हणजे कितें तरी आपूण व्हडल्या गटाचें एडवर्टायज करिना पूण तांचें काम चालू आसा. उदाहरण दिवपाचें जाल्यार हांगाचो एक रस्तो आसा वारखण टू शेमेच्या एअरपोर्टाक वयता तो रस्तो. त्या कामाचें सगळें जवळ जवळ जाल्लें आसा. फक्त पावस पडलो म्हणून तो आतां उरलेलो आसा. नाजाल्यार ताचेंय काम जाल्लें आसा. इतलीं कामां जाल्लीं आसा. आयजच आनी पासून एका कामाचें भुमिपूजन जावपाचें आसा आनी अशीं कामां भरपूर चालू आसात. हांव सगळ्यांक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी हे कामां लक्षांत दवरपाची बाईची आनी फुडल्या इलेक्शनाक तांचे फाटल्यान तुमी सगळ्यांनी रावचें अशें हांव तुमकां सगळ्यांक नमळान विनंती करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. माननीय आमदार प्रवीण भाई हांगा ही रोडाची जी प्रोटेक्शन वॉल आहा पळय ती बांदपाक हांगा हजर रावले. आमकां बरें दिसता की तेंचे जरी मंत्रिमंडळ जरी ना तेंचे कडेन जरी ना तरी पूण तेंच्यांनी जी तेंची आमदारकी आहा त्या आमदारकीच्या त्या लेवलाचेर ते जे आतां तेंचें जें काम जें आहा पळय ते तेंचें चालूच आहा. सगळीं जर सांगपाक गेलो जाल्यार ती स्टोरी खूब मोठी जाताली कारण
ते लांब वाडटले. ताका लागून त्यांचे जे कार्य आहा ते एकदम वाखण्यासारखे आहा. आम्ही तोखणाय करिना पण लोकांनी त्याची पावती तांकां फुडल्या हेका दिवपाची अशें म्हाजें मत, अशें सांगून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता.